ह्या सकाळीच्या बागी दिसा खातीर जेजूक आमी अर्घा दिवया. कीर्तन दुसऱ्यान 7वी वळी म्हणटा, सर्वेस परसो निर्णय हांव परगट्टा. ताणें म्हाका म्हणला, तूं म्हजो पूत, आज हांवें तुका जल्म दिला. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकांशक तुज्या आदीन करता. अनुकारी हांव सोम्या पडला निसरो. सकाळच्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. हा तुजो दी सगळो दीस म्हजी सोमेच्या हातान आमी समर्पण पातकां विसरो. ताची सकत आमी अनुभव करया. रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रासरो. तुजे शिवाय दुनिया ना आदार दुसरो. प्रेज लॉर्ड. देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की किर्तनांत दुसऱ्यान 7वी 8वी वळींत 8वी वळी म्हणटा की म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. आज ह्या सकाळीच्या वेळार तूं म्हजे लागीं माग, राष्ट्रां तुजी दायज करून दिता. कितलें बरें उतार पळया. राष्ट्र जे खंयचे वस्तू तूं मागताय आज ते तुजे दायज करून हांव दिता. परत मुखार म्हणटा की पृथ्वी शकांशेक तुज्या आदीन करता. पृथ्वी शकांशेक तुज्या आदीन करता. आज कितें हात घालूंक वेताय ह्या लॉकडावनाच्या वेळार, ह्या पिडेच्या वेळार कितें तूं आशेवन आसाय, देव तुका दिवंक आशेवन आसा जाल्यार एक आमी सकाळच्या वेळार करूंक जाय आसता. एकच जावन आसा कितें म्हणल्यार आमी देवाक पयलो जागो दिवंक जाय. आयची म्हजी उतार जावन आसा, शिकवण जावन आसा, देवाक पयलो जागो दिवंक जाय. आमी ह्या द्वितीय नियमांत 6 वेळी म्हणटा, डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4, आयक इस्रायला, सर्वेस्पोर एकलोच तुजो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन तुज्या देवाचो तूं मोग कर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुज्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. सकाळच्या वेळार ह्या सकाळच्या खंय बेड्डार आसाय, खंयच्या सुवातेर आसाय, त्या सोम्याक सांग, सोम्या हांव तुजो मोग करता. आय लव यू जीसस, आय लव यू फादर, आय लव यू होली स्पिरीट. ह्या सकाळच्या वेळार सांग, क्लेम कर. खंडीत जावन तुजो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वादीत जातलो. मुखार या मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. मातेव प्रमाणे सुवातांत 30 आनी 3 वळी म्हणटा की देखून सदां तुमी पयले देवाचे रास. कोणाचे राज? देवाचे रास पयले सदां, आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तू तुमकां तो दितलो. पयले देवाचे रास सोदा आनी ताची खुशी सोदा. बेश्टे म्हणी तुमी इतली तकली पड. थोडे फाटी म्हणजे म्हाका थोडी पॅटिशनां येतात आनी म्हणटात, ब्रदर म्हाका थंय वचूंक जाय, हांगा वचूंक जाय, पिडा ह्या दाटीर वाडून आसा, लोक दिसा दीस मरून आसतात, आमकां फ्लायटारूच भोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी आसा हांगा इंडियांत, इंडियाच्या भोंवतणी पिडा, एग्जाम्पल इंडियाच्या भोंवतणी पिडा विस्तारता आसा, म्हाका अमेरिका वचूंक जाय. अरे पयले सोदा देवाचे रास. देवा खुशी आसा की तुका अमेरिका वचूंक, तुका खुशी आसा की लंडन वचूंक, तुका खुशी आसा की दुबय वचूंक, कुवेट वचूंक खुशी आसा की देवाची मांडावळ आसा की, सोदून घे पयले. तर पयलोच देवाक जागो दी तूं. आनी देवाची खुशी कितें म्हण देव तुका समजयता. आमी प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार आमचे भितर एक डिझायर आसा, आशा आसा, त्या आशाक पयलो जागो दिता हांव. आनी कितें करता आमी, ती आशा कशें सांगता तशें आमी धांवूंक प्रयत्न करता. मागीर जायना, निराश जावन बसता. आमकां जायना, ताका जालें पळय, हाका जालें पळय, निराश जाता. प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार देवाची खुशी आमी समजून घेवंक जाय. हांव तुमकां एक काणी सांगता. काणी सांगल्यार आमकां वेगळी समजता. एक दीस दोगांय जाणां लांकूड हाडूंक, इवन लांकूड हाडूंक खंय वतात, रानाक वतात. कितें म्हणटात, लांकूड जळोवंक लांकूड हाडूंक रानाक वतात. रानाक गेल्ल्या वेळार दोग जाण सकाळी सेम टायमार वतात आनी सेम टायमार पाटी येतात. एकलो जायते लांकूड घेवन येता आनी बारीक हॅप्पी येता. आनेकलो इल्लेशे लांकूड हाडटा आनी थकावण जावन तो पुरासाणेन येता. एक दीस हो विचारता की ताचो इश्ट, तूं इतले लांकूड जळो हाडटाय बट हॅप्पी आसते. हांव कातरता म्हाका इतलेशे मेळटा आनी म्हाका पुरासाण भोगता. तुजे आनी म्हजे मदीं प्रॉब्लम्स काले की म्हण तो हसता आनी थंड रावता. एक दीस अशे दीस पाशार जाता आसतना तिसरो विचारतात तांकां की तुमी दोगी जाण सेम टायमार वेतात,
सेम टायमार पाटी येतात. तुमच्या दोगां मदें फरक इतलेच की तो लांकूड तूं एकलो लांकूड चड हाडटा हितून आनी हॅप्पी आसाय, आनीक लांकूड इल्लेशें आसा हाडटा तो थकोन आसा. तुमचे मदें फरक कितें? तेन्ना हो व्यक्ती कांय म्हणना. हे तिसरो व्यक्ती एक दीस फॉलो करून येता. दोगांय जाणां रानाक गेल्या वेळार एकलो ह्या सायडीर रूख कातरता आनी एकलो रानाच्या भितर वता. तोय रूख कातरून भायर सरता आनी रूख कातरता आसतना एक 10 कुराड या 10 स्टॅप कातरता आसतना आनी थंय तो मुखार वता आनी एक ताका फातर मेळटा. त्या फातरान कितें करता, ताची कुराड, ताची ती तालवार या सुरी आसा बरेकन पासता. ताची कुराड आसा तो बरेकन पासता. परतून येता आनी कितें करता, आनी 10 कुराड मारता आनी परतून वता आनी ताची कुराड पासता. म्हज्या मोगाचे न्हू, घडये भितर हाचो 100 मार ताचो 10 मारा भितर हाचें लांकूड फुल्ल जाता. हो तिसरो व्यक्ती ताका पळयता, ऑब्जर्व करता आनी कळ्ळें की ताका हो व्यक्ती कितें जाता, पयलो व्यक्ती कुराड मारता ताची कुराड कितें जाला, बाड्ड जाला. त्या कुराडीन मार इल्लेशें लांकूड मेळटा. ते थकोन पुरासणें तो घेवन घरा पाटी येता. बट दुसरो मनीस कितें करता, सेम कुराड 10 पटी मारता आनी पटी कितें करता, पासता. परतून येता 10 पटी मारता आनी पटी वचून पासता. त्या खातीर कितें करता, ताका मस्त लांकूड मेळटा आनी तो कुशान थकान आसतना तो घरा पाटी येता. हे दोग जाणां मदें इतलेच फरक आसचे. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या आत्मीक जिवितांत तेच जावन आसा. आमी कितें करता, कुराड मारता आमची कुराड कितें करता, पाजिना आमी कितें करना, पाजूंक जाय, शार्प करूंक जाय. पासचें म्हळ्यार कितें, आमची कुराड शार्प करूंक जाय. तो कितें करता, 10 पटी कुराड मारता आनी 2 पटी शार्प करता. परतून येता, मारता आनी शार्प करता. त्या खातीर ताचें लांकूड व्हडलो बरो जाता. हाचें लांकूड इल्लेशें जाता. कित्याक हाच्या कुराडी कितें करना, शार्प करिना. हाका कळीत ना शार्प करूंक. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाचे उतर म्हणटा, तुज्या कुराडीक शार्प कर. आमी कशें दानियल प्रवादी दिसाक 3 पटी ताची कुराड शार्प करतालो, कशें देवाच्या उतराद्वारे आत्मिकाद्वारे सकाळी दनपरां सांजेर तो मागणें करतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर सिंहाच्या दोलेंत गेला रे तो ताका सिंह कांय करनात, थंय विन्न जावन येता. श्रद्धाक मेशक अबेदेनेगो दिसा 3 पटी त्या देवा मुखार नमस्कार करताले, आराधन करताले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, तांची कुराड 3 पटी दिसाक शार्प केल्या कारणा खातीर जेन्ना तांकां बांदून उज्यांत उडयला रे, देवान आपल्या दुतांक धाडून तांकां राखलें. प्रेज द लॉर्ड. इतलेंच तांच्यांनी आमच्या मदें फरक आसचें. त्या खातीर आज आमचो पयलो जगो देवाक दिवंक जाय. त्या खातीर आमी उतार विसरून काडलें की आज आमचे पयलो जगो देवाक दिया. तेन्ना पयलो जगो देवाक दिताय, तुज्या कुराड कितें करताय, शार्प केल्ल्या बरी. कित्याक म्हळ्यार दिसा 2-3 पटी मागणी करताय. लोक देवाच्या परजे खातीर मागताय, लोकांच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काडचे तांचे खातीर मागताय. सोम्या तांचे प्रॉब्लेम पयस कर, तुज्या खातीर मागा न्ही, दुसऱ्यां खातीर मागते आसय. देव तुजी कुराड शार्प केल्ल्या बरी आनी तूं त्या कश्टाच्या वेळार तो विन्न जाताय. प्रेज द देव पळयता. पळय, ह्या संवसारांत सगळे आकांत बुडोवन गेला, पिडा विस्तारून गेला. म्हजो भुरगो पळय त्या लोकां खातीर मागून आसा. आज म्हज्या परजे खातीर म्हजो भुरगो मागून आसा. न्हय अमेरिका वचून मागना, न्हय लंडन वचून मागना, न्हय कॅनडा वचून मागना, न्हय आनी खंयच्या गांवांत वचून मागना, ऑस्ट्रेलिया वचून मागना. म्हजो भुरगो म्हज्या लोकां खातीर मागून आसा. हांव तुका ब्लेस करता. प्रायज द लॉर्ड, प्रायज द लॉर्ड. हे आज आमी जोड घेवंक जाय, ही सकत आमी जोड घेवंक जाय. त्या खातीर ताचेर नदर लावन रावा. मान्य प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6 मान्यान म्हणटा की मान्य 3:5 आनी 6 वळी. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तुज्याच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणीचेर न्हय विस्वास दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. सगळ्या तुज्या काळजान ताचेर विस्वास दवर, भिया नाका. थोड्या फावटी म्हणजे आमी मागण्यांत चड आसल्या वेळार आमकां टेम्पटेशनां चड येतात. तूं भिया नाका, मागण्या स्ट्रॉंग आसय. आतां तूं एकच पटी वारार उबी येत. प्रेज द लॉर्ड. ना, आमकां तें नाका, आमी वारार उपचे नाका. आमी देवाच्या पांयशी खलतेपणी रावया. तेच आमकां इम्पॉर्टंट जावन आसा. देवाक सोदून घेवया, देवाचो आसरो सोदून घेवया, देवा सांगाता जियोवया. ताच्यान कितें उरतें, दुसरें खंयचेंय ना. ताची मांडावळ, ताची येवजण, ताची कुशी आमी समजून घेवया. टायम आसल्यार वाचा प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 9 to 10.
प्रवब चॅप्टर मांडन 3, 9 आनी 10 वळी वाचा म्हणजे वाचूंक टायम ना परतून कीर्तन 27 वळी 4 वाचा साम चॅप्टर 27 वर्स 4 वाचा इतलो टायम मेळटा आज तुम्ही वाचा आणि देवाची उतार आमी समजून घेवया आज सांगा सोम्या तुजी कशी करूं म्हाका करपा लाय सोम्या तुजेर पयलो जगो आज कुटुंबाक तांकां हांकां शेजाऱ्याक म्हज्या फ्रेंड्सांक आनी म्हज्या आशेक आनी कुशेक न्ही तुका पयलो जगो दिवंक आज म्हाका विसरून काड म्हणून मागया आमचो हात आमी जोडया थोडो वेळ आमी मागणी करया सकाळीच्या वेळार सगळो दीस आज सोमी आमकां राखून दी सांबाळून दी तुमच्या अवघडातावन अनवतातावन सगळ्या वायटातावन विघ्नातावन केस्तीतावन करगातावन हाता घाली काम बेसांव देवन येवंक जांफरो बरी भलायकी तुका आज मेळोवंक तुज्या कामधंद्याचेर आशिर्वाद मेळोवंक त्या सोम्या लागीं मागया रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रास्रो तुजे शिवाय धन्या नादास्रो आज वाईट न्यूज तांकां येना जावं दी सोम्या म्हजो सगळो रिपोर्ट आज ब्लस जावं दी अनॉइड जावं दी तुजे शिवाय धन्या नादार दुसरो अनपकारी हांव सोम्या पडला निसरो हात तुजो दी म्हजी पातकां विसरून रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रास्रो तुजे शिवाय धन्या नादार दुसरो ये सोम्या ये तूं काळजान म्हज्या रास कर पातकांनी हांव बुडला म्हाका तूं नितळ कर म्हजी थंय सोमिया तूं हाके दुकाक उदार सडवण म्हजी करच्याक जालोय सडवणदार रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रास्रो तुजे शिवाय धन्या नादार दुसरो रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रास्रो तुजे शिवाय धन्या नादार दुसरो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवूच म्हजो आसरो आज व्हिडिओ ऐकाया आज सोम्याक म्हजो आसरो करून घेवया आनी जाण एकला व्हिडिओ धाडा धाडा कोणाक तुमच्या फ्रेंड्सांक तांकां सगळ्यांक धाडा कित्याक म्हणल्यार देवाची उतार जाण एकले आयकून दी म्हज्या मोगाचे न्हू ह्याच ब्रेस्तार आनी शुक्रारा आत्मीक वाडावळ्या विशयांत 2 दीस शिकोवन आनी आराधन आसतले दायकन जण एकले तुमी जॉयन जाया हेरांकी तुमी सांगा आनी आमच्या खातीर मागा सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आमेन.